सकाळची थंडी इतली पडटा न्हू आनी त्या खातीर स्कीन खूब ड्राय जायत आसा. हायड्रेटेड रावपाक उदक तितलेंच पिता बट तितलेंच वॉशरुमान बीन वयचें पडटा. सो सकाळचें तुमी पळोवंक शकता म्हजें तोंड बीन फूल सुजलेलें आसता. बिकॉज हांगा न्हू फ्रेंड्स आमी ज्या म्हटल्यार एरियान रावता थंय चारय वाटेन घनदाट जंगल आनी झाडां आसा. सो त्या कारणाक लागून न्हू इतली थंडी लागता. बट म्हाज्या चेड्याक कूलर जावं फॅन जावं एंड AC जायी आनी ताज्या शिवाय तांकां झेमूच पडना आनी हातून वाट लागता ती म्हटल्यार म्हाजी. बट म्हाज्या आईन दिल्ली न्हू एक गोड्डी आसा ती घेवन न्हू हांव भितन रावतां आनी इतली बरी झेम पडटा म्हटल्यार त्या गोड्डे शिवाय न्हू म्हाका झेमूच पडना. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो एज युजल मॉर्निंग रुटीन म्हाजें स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आयज मातशी न्हू शेगडी सेट केली हांवें. व्लॉगान घालचें पयलां की एक सायडीन फूल म्हाजी शेगडी जाता आनी म्हाका कूक करता आसतना बीन खूब त्रास जाता. फूल आख्खें वन सायड बँड जावचें पडटा. सो म्हाज्याच घोवान म्हाका सजेस्ट केलें म्हटल्यार तेणें मे बी पयलें आसतलें की म्हाजी बायल फूल म्हटल्यार एक सायडीन वचोन कुकींग करीत रावता आनी शेगडी न्हू रायट सायडीन घेवंक ना कित्याक बिकॉज थंय लागींच म्हाका बेजीन आसा आनी जेन्नाय हांव बेजीन यूज करतां वॉश बेजीन यूज करतां सो वॉटर स्प्लॅश जाता आनी तें म्हाका नाका आसलें म्हणून ती शेगडी एक सायडीन दवरलेली. बट मातशी ताका एडजस्ट करून रायट सायडीन सेट करून घेतली. आतां हो म्हाजो एक्चुअली न्हू मॉर्निंग व्यू आसा जो म्हाज्या किचनांतल्यान दिसता. उगावतो सूर्य आनी तो व्यू पळोवपाक आनी तुमकां दाखोवपाक हांवें विंडो म्हाजी तितल्याच टायमाक बंद केली आनी तुमच्या बरोबर शेअर केलें. सो काल राती जितली बीन आयदनां धुल्ली रातचें डीप क्लीन करता हांव किचन. दिसभराक म्हाका इतलो टायम मेळना बिकॉज सकाळची जी गडबड आसता ताज्या वयल्यान ओन्ली वायपर म्हटल्यार मॉप मारून घेता एंड देन रातच्या टायमार बरें डीप क्लीन करता किचन एंड शेगडी. सो सगळीं आयदनां बीन बरे भशेन सेट करून घेतली. हें म्हाका एक्चुअली काम करपाक खूब वाज येता बट परतोन आयदनां धुवपाक जी कितें बेसिनान आसतली आतां सकाळची आनी ती त्या युटेन्सिलाच्या आयदनान घालपाक म्हाका परतोन फूल तें आयदन एम्प्टी जाय. तेका लागून हें म्हाका करचेंच पडटा. आयज न्हू सारको अर्दवर लेट जालो म्हाका उठपाक. एक्चुअली सारकें 6:30 उठलें. 6चो अलार्म आसता बट 6:30 उठलें आनी फटाफट घोवाकूय उठयलें आनी बाबूकूय उठयलें आनी जें कितें आसलें न्हू तें शॉर्टकट ब्रेकफास्ट केलें बिकॉज इतलो टायमूय नासलो फूल सगळें सेट करपाक आनी जेवणाचें सगळें पेंडींग दवरलें एंड कामा वयल्यान येतकूच केलें. हांगा आतां सिंपलशें हाफ फ्राय केल्लें आसा बिकॉज चेड्याक टिफिनीन दिवपाचें आसा. ताका ऑमलेट लायक ना. कांदो टमाट बीन घालून आमी जें कितें ऑमलेट करता न्हू तें ताका लायक ना. इवन बॉयल देखून तो न्हू खूब म्हटल्यार केन्ना खावपाचें कशें दिसता तेन्नाच खाता. बट हाफ फ्राय ही इज रियली वेरी क्रेजी अबावट इट. सो 2 तांतयां घालून बरें हाफ फ्राय केलें. कांय ना जस्ट ऑयल घालपाचें तांतयां फोडून ताज्यार हिरवी मिरसांगेचो पिठो आनी वयल्यान मीठ घालप एंड देन चपातेचेर अशें रोल करून तांकां टिफिनीन दिवप. खूब बरे भशेन एंड हेल्दी ब्रेकफास्ट आसा आनी इजिली बीन जाता. जेन्ना बीन केन्नाय तुमकां लेट जाता जाल्यार हें तुमी केन्नाय करूंक शकता आनी करून पळयात. सिरियसली तुमच्या भुरग्यांक खूब लायक जातलें. अगेन कमिंग बॅक टू आवर एग रेसिपी बिकॉज सकाळी शॉर्टकट हांवें म्हटलें आयज जें कितें ब्रेकफास्ट केलें तें शॉर्टकटाचेरूच उडयलें. तेका लागून आतां आमचोय जो फुडलो ब्रेकफास्ट आसा तो इन शॉर्टकट वेजान. सो ही आनी कांयच न्हू बट घरान जाता आमच्या एंड दॅट टू इट इज तांतयाची भुर्जी. सो कांदो घातलो टमाट घातलें आनी ताज्या पयलीं न्हू सांसवाची फोडणीक मारली. बट आयची जी तांतयाची भुर्जी आसली न्हू ती देखून खूब टेस्टी जाल्ली आनी खूब म्हटल्यार खूब बरो रिप्लाय मेळ्ळो. रिप्लाय इन द सेन्स नॉट की हां भुर्जी बरी जाली म्हणून बट आनी एक चपाती मेळटली आनी मातशी इल्ली भुर्जी हाड.
ताजें मिनींग हांव अशें घेता की येस आयचो ब्रेकफास्ट खंय तरी सक्सेसफूल जालो आनी पोट आमचें तिगांयचें भरलेलें आहलें. आसता न्हू फ्रेंड्स, एट दी एंड आमी जी ही सगळी दगदग करता सकाळीं उठून ती फक्त आमच्या फॅमिलीकूच आसता. दुसऱ्यांक येस नेबरांक आमी दितात, केन्नाय खंय कितें तरी बरें अशें केलें जाल्यार आमी नेबराक दिता आनी तातुनूय आमचे खुबशे म्हटल्यार खूब माया एंड प्रेम लव एवरीथींग जें कितें आमचें आत्मा आमी फूल घालता भितर सगळे रेसिपीज एंड ऑल करपाक आनी दुसऱ्यांका दिवपाक आनी तांच्याय कडल्यान फीडबॅक आयकपाक बीन आमकां खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसता. सो आतां जो कितें कुकिंगाचो सकाळचो प्रोसेस आसलो तो सगळो काबार जालो आनी बरें ओटो पुसून बीन घेतलो आनी बाल्कनीन येयलें. काल राती कपडे धुवन दवरलेले बट सिरियसली मूड नाहलो, तेका लागून आयज सकाळच्या वोतान म्हटलें कपड्यांक बरें वत लागोनी म्हणून टेबलाचेर चडोवन हें सगळी म्हाका कारस्थाना करची पडटा. अशें म्हणना हांव की म्हाका हायट ना, आय एम वेरी मच गूड हायटेड पर्सन बट न्हू दोरयो खूब वयर बांदलेले आसा बिकॉज पावसाच्या टायमार न्हू कपडे खूब भिजता, तेका लागून हे जे फूल हांवें बांदून घेतले कपडे सुकोवपाक ते चड वयर जाल्ले आसा, तेका लागून टूल घेवन म्हाका वयर हे सुकोवपाचें पडटा. बट पॉझिटीव पॉयंट हें आसा की न्हू बाल्कनीन जेन्ना बीन आमी बाल्कनी कित्याकूय लागून जेन्ना यूज करता तेन्ना हे कपडे आमच्या माथ्याक लागना बिकॉज कशें आसता माथ्याक आमचे ऑयल बीन लागलेलें आसता आनी ते धुल्ल्या कपड्यांक आपले जे केंसाचे ऑयल बीन आसा ते लागप म्हटल्यार आपणाकूच खंय तरी बरें दिसना. सो येस कपडे बीन सुकत घातले आनी झाडांक सकाळचें बरें उदक घातलें. टायम जसो मेळटा न्हू तशें हें हांव सगळें करता बिकॉज सकाळची न्हू खूब गडबड आसता कामाक वचपाची. सदांच चिंत्ता की टायमार पावोंक जाय म्हणून बट सिरियसली सांगो जायत ना. खंय तरी 5-10 मिनटां लेट जाता बट कामाचेर न्हू जे म्हजे कलिग्स आसा ते पॉझिटिवली घेता बिकॉज दे नोज की खंय तरी हे सगळे आपल्या घराचे सगळे वायंड अप बीन करून येता म्हणून. सो नेवर इन माय लायफ न्हू जॉबाक हांव जितलें बीन गेलें खंयच म्हाका असो त्रास असो जावंक ना. जितले बीन कलिग्स मेळ्ळे न्हू तितले बरे मेळ्ळे बट बिकॉज ऑफ माय पर्सनल रिजन्स न्हू म्हाका हे सगळे करियर म्हाजो म्हटल्यार म्हाज्या हातींतल्यान घालोवपाचो पडलो. बट आतां जो जॉब मेळ्ळो न्हू तो म्हाका सोडपाचो ना आनी म्हाका 100 न्हू 200% दिवपाचें आसा. जाता तितलो त्रास जाल्यार जाता बट आय हॅव टू गो आनी आय हॅव टू डू नाव. घरान जेन्ना आसताले न्हू फ्रेंड्स फक्त टीव्हीच पळयताले, देन सिरियल्स मागीर लाफ्टर शेफ जे आसा भारती सिंगाचे आमचे तेच पळोवन फूल आख्खो टायम घालयतालें हांव. एंड येस व्लॉगींग म्हाजें चालूच आसलें बट आतां जो सुशेग मेळटा न्हू हाफ डे जावं एंड कमी पे जावं बट जो सुशेग मेळटा सकाळीं वचून कामाक वचपाक एंड घरांतलें येवन सगळें काम करपाक न्हू इतले बिजी लायफान मनीस आसूंकूच जाय बिकॉज नॅगेटिविटी आपल्या तकलेन येयना एंड विचार नाका जाल्ले येयना आनी येस आमी लोकांच्या लायफान पर्सनल लायफान ढवळाढवळ करना आनी लोक बीन आमच्या कडल्यान दूर रावता सो डॅट डिस्टन्स जे आसा पळय मेनटेन रावता. केन्नाय कोणूय मेळटा वळखीचो हाय बाय करप इतलेंच रावप मनशान बिकॉज चड आमी न्हू जेन्ना इन डीप वयता तेन्ना खंय तरी चुकोन फुडलो मनीसूय हर्ट जाता आनी आमकांय केन्ना हर्ट जावचेंच पडटा. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल एंड कीप वॉचिंग.